मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वाचपान सरेस्पद इस्रायल प्रजेक सांगता कित्याक तुका म्हज्या मोगाची विसर पडला कित्याक तुका हांवें वायट केला हांवें तुका इजिप्ताच्या गुलामपणांतल्यान सोडून हाडलें हांवें तुका बसयल्या गांवांक आपोवन हाडलें पूण तूं म्हाका विसरलाय आनी आतां तूं तुकांच विसरताय हांव सरेस्परा मुखार कशें वचूं कितें घेवन वचूं पडवस्तू होंबल्यो घेवन वचूं हें कितेंच हांव तुजे तान अपेक्षिना म्हाका तुजे तान इतलेंच जाय तुवें प्रामाणीकपणान जियोवचें विश्वासी मोग करचो आनी कालतेपणान म्हजे मुखार तुवें जियोवचें इतलेंच हांव तुजे तान अपेक्षिता म्हणून सरेस्पर तांकां सांगून आसा वय थोडे फावटी आमी इस्रायल प्रजे बरे देवाचो मोग विसरता देवान केलें बरेंपण आमी विसरता देवातान आमी पयस वेता त्या दिवस सरेस्पर आमकां विसरता कितें हांवें तुका वायट केला कित्याक तूं का म्हज्या मोगाची विसर पडला म्हण देवाच आमकां हें सवाल घालून आसा थोडे फावटी आमी चिंता हांव आतां देवा सरचें कशें फाटीं वचूं देवा हांव कितें दिवन खुशी करूं देव आमचे तान कितें वस्तू आशेना देव आमचे तान इतलेंच आशेता आमी प्रामाणीकपणान ताचे मुखार जियोंक जाय विश्वासीपणान आमी ताचो मोग करूंक जाय आनी कालतेपणान ताचे मुखार आमी जियोंक जाय अशें देवा मुखार आमी विधेय जाल्यार ताचे कुशे प्रमाणे जियेल्यार देवा मुखार आमी कालतेच्यान रावल्यार देव आमकां पसंत करता आनी ताचो धाराळ आशिर्वाद आमचेर तो वत्ता असलो संदेश हें पयलें वाचप आमकां दिवन आसा तशें आयच्या बांजलांत आमी पळयलें शास्त्र आनी फारीजेव जेजू लागीं कुणा विचारतात हें आयकून जेजू बेजार पावता आनी सांगता खोटे संततीचे मात्र कुणा विचारतात वय शास्त्री फारीजेवा मुखार कितले जेजून शिकवण दिला कितल्याचेर अद्भुतां केला जाल्यारय तांचें मन आनी कळें बंद जावन गेला जेजू ते स्विकार करिना देवाचो पूत म्हणून ते देखून जेजू तांकां सांगता एकच एक कुणा बाकी उरला कशें योना प्रवादी 3 दीस आनी 3 राती माशलेच्या पोटांत आसलो तशें मनशा पूत 3 दीस आनी 3 राती ह्या भुमीच्या गर्भांत आसतलो ह्या उतरा मारिफत जेजू तांकां आपल्या कश्टामण आनी पुनर्जवनपणा विशयां सांगून आसा म्हजें पुनर्जवनपण जावं पावतलें एक व्हडली कुणा समेस्तांक आनी जेजू तांकां सांगता पळया ते निनेवेचे लोक योनाची उतरां आयकून घेवन तांचें खोटेपण सांडून देवासरचे ते फाटीं आयले पळया ती दक्षिणाची राणी अर्दो संवसार कण जेरुजलेमाक आयली सोलोमन रायाची जणवायची उतरां आयकूंच्याक योना प्रास सोलोमन राया प्रास व्हरतो तुमच्या मुखार आसलेले तुमचे दोळे उक्ते जायनात ताका तुमी स्विकार करिनात म्हणून तांचे मन आनी काळें उक्तें करून जेजू पळयता पळोवन शास्त्री फारीजेव तांचे मन आनी काळें बंद कर रावतात वय थोडे फावटी आमच्या जिवितांत तशेंच घडता जेजून आमकां जायती शिकवण दिला आमच्या जिवितांत जायती आश्चर्य अद्भुतां केल्यार आमी जेजूक स्विकार करिना ताचेर आमी बावाड दवरिना जेजू मुखार येवन थोडे फावटी आमी जेजू लागीं कुणा विचारता जेजू आमकां कुणा दिना कुणा विचारल्यार जेजू आमकां कितेंच करूं शकना आमच्या जिवितांत जेजूसरचें आमी येवन घेवन आमी ताचे मुखार आमी कालतेपणान रावूंक जाय ताका आमी स्विकार करूंक जाय ताचेर आमच्या भावार्थ आनी विश्वास दवरल्यार जेजू सगळें करता आनी जायती अद्भुतांय आमच्या जिवितांत तो करता असलो संदेश आज जेजू ह्या वांजेला मुखांतर आमकां दिवन आसा